आमी आसात फोण्या फर्मागुडी बायपास रोडार आनी पळोवंक शकता हो कंटेनर पडिल्लो आसा जो की बोरये रोडाक वतालो म्हणजे फर्मागुडी टू बोरी बायपास त्या रोडान वतालो. तो डिवायडर मोडून ह्या वटेन येवन पळयात कसो मोडिल्लो आसा. सो ह्या टर्नाचेर ताजो बॅलन्स वचून येवन तो असो पडिल्लो आसा. सुदैवान अजून तरी कांय कळूं ना कितें अपडेट आसा तो.